नगरपालिके खातीर उबारिल्ले सरकारी प्रकल्पाच्या इमारतीत आमदाराचे ऑफिस कशें आनी निमंत्रण पत्रिकेत भाजपा मंडळ आमदारांचें नांव आसा, पूण एकाय नगरसेवकाचें वा नगराध्यक्षाचें नांव कित्याक ना हें कितें प्रकरण? मिशन फॉर लोकलचो मुखेली राजन कोरगांवकारान सरकाराक अडचणीत हाडपाची प्रश्न विचारला. पेडणे नगरपालिकेचे नवे इमारतीचें उक्तावण 11 ऑगस्टाक जावपाचें आसा. निमंत्रण पत्रिका छापल्यात. तातूंत हेच इमारतीत थळाव्या आमदाराच्या ऑफिसाचें उक्तावण जातलें अशें बरयलां. राजन कोरगांवकारान ताका हरकत घेतल्या. तो विचारता, ऑक्शन जावच्या आदीं ऑफिसाक सुवात कशी कितें दिली? आमदाराच्या ऑफिसाच्या उक्तावणाचो सोहळो फाटीं घेयात, ताणें मागला. पेडणे म्युनिसिपालिटीचें इनॉग्रेशन 11 तारखेक येता त्या सोमारा जाता म्हणून खरें म्हणजे ही आनंदाची गोष्ट आसा. म्युनिसिपालिटी एरियासाठी खरी बरी खबर आसा. पण त्याच्या वांगडा आनी तेंचे इनॉग्रेशन श्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ अँड अर्बन डेव्हलपमेंट, फॉरेस्ट अँड TCP बरयला. पण त्याच्या सकयल एक बरयलेलें आसा व्हेरी महत्वाचें, म्हणजे श्री प्रवीण आर्लेकर यांच्या ऑफिसाचे ग्रँड इनॉग्रेशन जाता म्हणून. म्हाका एक प्रश्न पडला, ज्या ऑफिसाचें अजून इनॉग्रेशनच जावंक ना. म्युनिसिपालिटी ही पहिली बिल्डिंग म्हणजे ही गव्हर्मेंट एक कितें तरी गव्हर्मेंट रिलेटेड आसा. खंय ऑक्शन न जाता कसलेच ऑफिस शॉपाचे डायरेक्टली ह्या आमदाराक कशें कितें दिले गेले, हे कितें चल्लां आनी हे कशें जावं शकता हो प्रश्न चिन्ह आसा. ह्याच्या संदर्भात आमी RTI सुद्दां मागलेले आसा. कितें आसा, केन्ना टेंडरिंग आसतलें, कशें कितें तें आमकां काय अजून येवंक ना. पण हे एकदम चुकीची गोष्ट आसा. हे हांव नजरेक हाडून दिता, म्हणजे स्पेशली आज पत्रकार बांधवाच्या तर्फे सगळ्या सरकाराच्या नजरेक हाडून दिता. जे कितें तेंच्यांनी बरयलां, कितें तर श्री प्रवीण आर्लेकर, ऑनरेबल MLA ऑफ पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड चेअरमॅन ऑफ GSRDC, along with PMC chairman, vice chairman, councillors, sarpanchas, deputy sarpanch, panch members of all village panchayat, BJP mandal and BJP मोर्चा, बूथ कार्यकर्ता and others. वैशिष्ट्य म्हणजे हे इतले बरयता आसतना जेन्ना म्युनिसिपालिटीचे इनॉग्रेशन जाता तेन्ना खरें म्हणजे चेअरपर्सनाचे नाव आसूंक जाय आसलेलें. थंयसर पंचायतीक बी इन्विटेशन दिता, आय कॅन अंडरस्टँड. इनॉग्रेशन ग्रँड बरयतात. म्युनिसिपालिटीची बिल्डिंग जेंचे खरो अधिकार आसा कावन्सिलराचो, कारण ते कावन्सिलरांनी ती म्युनिसिपालिटी तयार केल्या, तेंचे कोणाचेच नाव ना आनी फक्त ग्रँड ओपनिंग ऑफ द प्रवीण आर्लेकराचे MLA चे ऑफिस. म्हणजे हे कितें चल्लां? हे खरी चुकीचें चल्लां आनी हेचेर खरें म्हणजे CMान लक्ष घालपाची गरज आसा एज अ पालकमंत्री ह्या नात्यान. कित्याक असले जर गोष्टी घडत जाल्यार आनी उरले कितें? ज्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं डायरेक्टली अलॉटमेंट जाता हे बरोबर आसा. की म्हाका इतलेंय खबर आहा, फाटल्या दिसांनी जीत आमचे जे मांद्र्याचे आमदार आसा तेंच्यांनी एका अशेंच गव्हर्मेंट ऑफिसासाठी खातीर आपले ऑफिस दिवचें म्हणून मागले. तेन्ना सुद्दां गव्हर्मेंट ऑफिसान ताका परमिशन दिवंक ना. तर ह्या ऑफिसान ताका परमिशन कशें दिलें गेलें? ह्यो चीफ ऑफिसर जो आसा ह्यो कितें काम करता? म्हाका वाटता हैसर कितें तरी गडबडी घोटाळे आसा, तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हे जे इनॉग्रेशन नक्कीच म्युनिसिपालिटीचें जावचें, पण प्रवीण आर्लेकराच्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावचें न्ही आनी ताचेर इमिजिएटली एक्शन घेवन इन्क्वायरी काडून कशें कितें अलॉट जालें तें आमच्या सगळ्यांच्या पेडणेकरांच्या नजरेक हाडून दिवपाची खूब गरज आसा.